देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक. जिविताच्या शब्दा विशांत उलयता हांव. तो आरामात हांव नासलो, तो आमी आयकला, आमच्या दोळ्यांनी देखला. वय आमी तो पळोवन आमच्या हातांनी ताका आपडला. जिवीत प्रत्यक्ष जाल्लें तें आमी देखलें आनी आमी तुमकां देखलां आनी आयकलां तें तुमकां परगट करता हांव. कित्याक म्हळ्यार ह्या एकवटलेल्या आमकां मेळ्ळेल्या त्या जिवितांत तुमी भागीदार जावच्याक वय भाव-भयणीनो, आयची वाचपां आमकां सांगतात, जो हांव सांगतां थंयसर हांवें कितें देखलां, हांवें कितें आपडलां, हांवें कितें आयकलां तें तुमकां हांव सांगून आसां, परगट करन आसां. कित्या पासो तो तुमी आमच्या संतोशान भागीदार जावच्याक हो अपुरबायेचो शब्द जावन आसा जेजू क्रिस्त आनी जेजू क्रिस्त मेलो खरें, पूण पुनर्जिवंत जाला आनी तो पुनर्जिवंत जावन आमी तें देखलां. पुनर्जिवंत क्रिस्ताक आमी अनुभव केला. पुनर्जिवंतपणाचो अनुभव आमी केला. तो सासणीक जिवीत आमकां दिवंक आयला आनी असलो संतोश कोणाय वरवीं दिवंक आमकां जावंक ना म्हणून तो आमकां व्यक्त करता. कित्याक म्हळ्यार थंयसर फोंडा कुशीक ते गेले, शिस गेले आनी थंयसर पळयलें मस्तकाचो कुडको तो गुठलायल्ल्याच्या वस्तुराच्या तो विंगड आसलो. थंयसर हें पळोवन कितें जावन आसा, थंयसर जुदेवाच्या रिवाजे प्रमाणे मस्तकाचो तो वस्तूर जर तर बरें विंगड दवरून थंयसर कोणी वसात जाल्यार हांव परत फाटीं येता म्हणल्यासो तो एक गुर्त जावन आसा, निरीक्षा जावन आसा. हांगासर कितें जावन आसा म्हळ्यार जेजू क्रिस्त पुनर्जीवन जाला खरें. तो सर्गार चडला आनी तो परत येता. हो निरीक्षेचें जिवीत, ह्या निरीक्षेचें जिवीत आमी हर एकल्यांनी जियेचें म्हणून आमकां आज उत्तेजन करन आसा तीं वाचपां. कित्याक पासत भाव-भयणीनो, कित्याक म्हळ्यार हांगासर कितें सकड बरोवन दवरलां गे तें सगळें आमच्या सस्नीक जिविता पासून जावन आसा. जेजू क्रिस्त म्हजे पासत आयला. जेजू क्रिस्त म्हजे पासून जियेला. म्हज्या बदलाक तो जियेला. म्हज्या बदलाक तो मेला. म्हज्या बदलाक तो समाधी जाला. म्हज्या बदलाक तो पुनर्जीवन जाला. देखून हर एकल्यांक ही संतोशाची बरी खबर ही जावन आसा. आनी थंयसर पुनर्जीवनपण कोणाचें भाव-भयणीनो, म्हजें आनी तुजें जावन आसा. रोमाघरांक बरयल्या पत्रांत 6व्या अध्यायांत आमी पळयल्यार आमी थंयसर पवित्र स्नान कित्या पासून काणिलां. जेजू क्रिस्ताचें मरण आनी पुनर्जीवनपण आमी सतमंतांव म्हणून. त्या पुनर्जीवनपण म्हळ्यार आमी जेजू क्रिस्ता थंय एक जावन मेल्याव. आमी जेजू क्रिस्ता थंय एक जावन आमी पुनर्जीवन जाल्याव आमच्या आत्म्यांत. देखून पुनर्जिवंत क्रिस्त म्हजे थंय जियेता म्हळ्यार म्हजें थंय मरण ना बगर हांव सस्नाक जियेतां. आनी केदींच हांव मरना बगर जेजू क्रिस्त सांगता सदांच हांव जियेतां. हो म्हजो भावार्थ जावन आसा. आनी जेजू क्रिस्त म्हजे पासून फाटीं येता. म्हाका आपोवन व्हरच्याक येता. ताच्या आत्म्याक म्हाका दिलां तो म्हाका आपोवन व्हरूंक येता. हिस्स जावन आसा. म्हज्या क्रिस्तांव जिणेची निरीक्षा जावन आसा. भाव-भयणीनो, आज स्नानीक जो आमकां सांगता, आमकां जो हांव सांगता थंयसर जेजूच्या मोगाचो शीस तो म्हणटा थंयसर हांवें कितें देखलां तें तुमकां परगट केलां. आज आमकांय भाव-भयणीनो, जें कितें आमी पळोवना जाल्यार आमी भावार्थ दवरता आनी असलो भावार्थ जेजू क्रिस्त भोव मानता. कित्याक थोमासाक थंयसर दिश्टी पडटना पळयनासतना पातयेवचीं तीं भागी जावन आसात. आज आमकांय तेंचो भाग देवान फावो केला देखून देवाक अर्गा.